सोबीत सुंदर फुलांपासत विचित स्वादीक फळां खातीर बापा तुका अर्गां दिता तुझ्या मोगाक गायन करता. मोगाल भाव भयणीनो, जोसेफ सावियो रॅमोस सो रावतालो 5वे मावयेर कावाराना बिल्डिंगान 8 तारखेर जुलायाचे म्हणजे काल मेलो. ताच्या ओतम्या पासत खेरीत भाशेन आतां आमी मागणें करुया. तेच परी मागुया सिरेनिया मॅस्करिनस हांच्या ओतम्या पासत, बेबी मॅरी आनी बाबा जोसेफ हांच्या ओतम्या पासत मागुया. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र ओतम्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र ओतम्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भाव भयणीनो, हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां वळखून घेवया. हांव पातकी सरपोत बेदारो देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन स्वता सांकवार मारयेक, सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपोत वेदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सोम्या काकूत कर, सोम्या काकूत कर. प्रार्थुया. मोगाल बापा, पडलेलो संवसार तुज्या पुताच्या खालतेपणा वरवीं तुवें उबारलोय. पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय. तशें सासणाचें सूख भोगूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता उदेशी तो तुजें सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी रासवत चलयता सासणाच्या सासणांक. उत्पत्तीच्या पुस्तकावेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल कानांतलो भायर सरलो आनी सगळी आपली गिरेस्तकाय घेवन बेर्शेबाक गेलो. थंय ताणें इसाका आपल्या बापाच्या देवाक योद मिटयले. रातच्या एका दर्शनान देव इस्रायला कडेन उलयलो, जाकोब जाकोब. ताणें म्हळें, हो पळय आसा. सर्वेस्परान जाबाब दिलो, हांव देव, तुज्या बापायचो देव. इजिप्तान वचूंक भियोनाका. थंय हांव तुका एक व्हडलें राष्ट्र कोत्तलो. तुजे बरोबर हांवूच इजिप्ताक वेतलो. हांवूच तुका पोत्तून हाडटलो आनी झुजाच्या हात तुजे दोळे दामतले. तेन्ना जाकोब बेर्शेबांतलो भायर सरलो. फराओन तांकां व्हरूंक धाडलोल्या गाडयांनी इस्रायलाच्या पुतांनी जाकोबाक आपल्या बापायक, आपल्या भुरग्यां बाळांक आनी आपल्या बायलांक वेलीन. तशेंच तांच्या गोरवांक आनी कानान देसान हुसायलोली ही गिरेस्तकाय घेवन जाकोब
आनी ताची सगळी कुटूंब इजिप्ताक गेली. आपले पूत आनी नातू, आपल्यो धुवो आनी नाती एकाच उतरान सगळे आपले कुटूंब ताणें आपणा बरोबर इजिप्ताक व्हेलें. गोशेन गांवांत जुसेक मेळूंक इस्रायेलान आदीं फुडें जुदाक धाडलो. तशें गोशेन गांवांत पावतोच जुसरे आपली गाडी घेवन इस्रायेलाक आपल्या बापायक मेळूंक गेलो. तो दिसती पडना फुडें आपले हात ताच्या गोळार घालून ताच्या भुसार तो जायतो वेळ रडलो. इस्रायेलान जुसेक म्हळें, आतां म्हज्यान मरूं येता, कित्याक हांवें तुका नव्यान पळयलो आनी तूं जिवो आसाय. देवाचें उतर हें. आमचो सबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. आनी एक फावट बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. सर्वेस्पराचेर पातयेवन राव आनी बरें तें कर. तें भोगूंक आनी शांतीन जियोंक तुका मेळटलें. सर्वेस्परा सवे आजून सगलो तुजो संतोश. तुजें काळीज आशेता तितलेंय तो तुका दितलो. सबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. बऱ्या मनशांचे जीव सर्वेस्पर राखता. तांकां सासणाचें दायज फावो जातलें. संकोश्टाच्या वेळार ते घाबरचे नात. दुखोळाच्या दिसा तांकां जेवण उणें जावचें ना. सबाब बऱ्या मनशांची सोडवण सर्वेस्पराच्या हातान आसा. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, स्वताचो आत्मो येतलो तेन्ना तो तुमकां पुंचो चिकयतलो. हांवें तुमकां सांगलां तें सोगोट तुमच्या मनान हाडटलो. Alleluia, Alleluia, सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia, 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 सर्वेस्पराक जय जय. Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. माथे वापर म्हणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आयकात, लांगड्या मदें मेंढरां कशी हांव तुमकां धाडटां. देखून सोरपां परी चतूर तरी पारव्यां परी सादे जायात. मनशां थंय शिडूक रावात. ते तुमकां धरून धर्मसभेन व्हरतले आनी आपल्या देवस्थानांनी तुमकां जेलबोंड मारतले. म्हजे पासत रासा पातशाया सरचें तांच्या आनी ऑन बावार्थ्यांच्या फुड्यान तुमी गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें चिंतू नाका. कितें उलोवंक जाय तें तुमकां ते घडयेर कळीत जातलें. कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय, पूण तुमच्या बापाचो आत्मो तुमचे उद्देशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितलो. पूत धुवो आवय बापायचेर उपरासून तांचो प्राण काडूंक लायतल्यो. म्हज्या नांवा पासत सगलो लोक तुमचो दिवेस करतलो, पूण शेवटाक पर्यंत थीर रावत तोच तारोण जोडटलो. एका नोकरान तुमकां दुमाळो दीत जाल्यार दुसऱ्या नोकान पडून वचात. हांव तुमकां खरेंच सांगता, मनशाचो पूत येवचे फुडें इस्रायेलाची नोकरां तुमी भोंवन सोंपोवचे नात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ भाव भयणीनो,
आयच्या पयल्या वाचपान आमी पळयता जाकोब देवाचें उतर आयकता आनी देव जाकोबाक आपल्या पुता जुजेशी व्हरता आनी जाकोब आपलो पूत जिवो आसा म्हूण पळयता. आमी सदांच देवाचें उतर आयकून तें पाळूंक जाय, कित्याक आमकां बरें तें सदांच देव आपल्या उतरा वरवीं कळयता. आमी शुभ वर्तमानान पळयता जेजू आमकां सांगता आमी चतूर तशें सादें जावंक जाय. लोकांचो द्वेस करतना आनी कश्ट येतना आमी थीर रावूंक जाय देवाक. अशें करून देवाची कृपा मागुया. आमेन. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणानो उंडो भेटयता प्रेदुमेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो जिविताचो उंडो सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा उदारपणांदाक सोरो भेटयता दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला तो सातोलो आत्मीक पिवोन सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय सासना सासनांग सासना सासनांग सासना सासनांग देवाक सोय सोय. म्हज्या बाबणीनो म्हज्यान तुमचें बलिदान सरपत विदारा देवा बापाक मानतात असलें सांगून मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आखे पवित्र सभेच्या देवा सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या नांवाच्या मनाक आमी भेटयता ते बोलये वरवीं आमचे अंतस्करांनी तोलसांव आनी सर्गीचें सूख सोडच्या आमचे प्रयत्न दिसान दीस अदीक सुफळ कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं आमची कालसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपत विदारा आनी सासनाच्या देवा सरकाली आनी सर्वताय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. प्रितीन तुवें मनशाक रचलोय नितीन ताका शिक्षा दिली पूण क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं दयेन ताका सोडयलोय.
ताचे उदेशीं देवदूत आनी सर्गींचो सगलो दरबार तुजी थोर मोहिमा वाखणटात. तांचे सांगाती आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायतां. Povit, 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 dolmaranzo sorves portu, sorgani sansar borla, tuja boimavan, un sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, un sorgi tuka soy soy, tuka soy soy, sorbes porra cenavi, yetata kasoy, un sorgi tuka soy soy, tuka soy soy. बापा खरोच तूं पवित, तूं सगल्या पवितपणाची सोड. तुज्या पवित आत्म्यांक धाडून तेणी पवित कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरोन सोंसूं वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसोणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारवतलें हे म्हज्या उगडासाक कोरात. बावरताचो गोड पोरगो तुया, जेजू मेलो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी अजिविताचो उंडो आनी ही सोडमणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमा समेस्तांक पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारिल्ले तुजे पवित सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, ऑस्वल्ड आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा तुज्या साकरा जोझफ रामोसाची काकूट कर. ताका ह्या संवसारांतलो काल तुवें आपूण वेलोय. जसो पविस्नारा वरवीं जेजू बराबर तो मेलो, तसोच ताचे बराबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर. तांकां तुजे इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोलीत मुखामोल पळयोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारिये देवाचे माये सांगाती, भाग्यवंत सुसेतीच्या पोती सांगाता, भाग्यवंत धर्मदूतां, भाग्यवंत आगोस्तीन जाव रोंग आनी सांगाती आनी सतकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपद वेदार बापा, सोड वंडोन आनी वैभव तुका
सासणाच्या सासणान आमच्या सोडमुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रातोंतीर घेवन म्हणया, आमच्या बापा सर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळडेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार, दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांशन ओत्रेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणांक. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्काल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सोज येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडटोले आमकां शांती दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसोळणे वरवीं आमकां ती सेवतोल्यांक सासणाचें जिवीत मेळो. सोम्या जेजू क्रिस्ता, तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेतांव. ती आमचे जोडटी आनी खास हाडिना जावं, पूण तुजे काकुतीन आमच्या ओत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेचे जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगाळ जेजू, तूं सांतिस्म साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. तुका म्हजे सोबेन घेवंक हांव आशेतां. म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां. तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेन येवकार दितां. तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटोन राव. तुजे सोडशिलो पयस जावंक केदींच निर्मी नाका. सोम्या जेजू, ये तूं ये, म्हज्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये ये, आमच्या काळजांत रावोंक ये. सोम्या जेजू, ये ये, आमच्या काळजांत रावोंक ये. बाप्पा कडसून देवून आयलोय, आमचे पासोत मुनीस जालोय. सासणांक तुझें येवजण जालें, आमचे
उदार कोरचे सोम्याचे सू ये आमच्या काळजान रावोंक ये सोम्याचे सू ये आमच्या काळजान रावोंक ये सोडपूत बेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रचणेक आनी सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरस हाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबूंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेलीं बरी जावंक आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें कोत्तां हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ कोत्तात हांकां ओत्मीक कोठाय फावो जावंक आमी मागतां हें प्रार्थना आमी कोत्तां क्रिस्तांवांच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया बापा येद्या मोठ्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्याय सासणाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळूं आनी आमी तुका निरंतरी वाकाणू हें आमी मागतां क्रिस्तां आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं सडपत बेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या बापाची भुरगीं आमकां कोर जेसूचे गोवाय आमकां कोर मोगाची भाव भयण आमकां कोर मोगाची भाव भयण आमकां कोर ये आत्म्या बापाच्या ये आत्म्या जेसूच्या ये आत्म्या मोगाच्या ये आत्म्या मोगाच्या मोगाल भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचेर भरपूर बेसांव वतो आमेन.